त्यांच्या फुडल्यान फोन मारलेलो मदीं एक फोन घेतलो तेणें आनी तेन्ना म्हणपाक लागलो म्हाका कितें आपूण मिटिंगेक आसा आपूण आतां उलोवंक शकना आपूण आनी डायरेक्ट कट केलो फोन आनी रुडली असो बिहेव केलो तरी पूण निर्लज जावन हांवें तरी पूण गांवा खातीर परत फोन मारलो आमच्या लोकां खातीर परत फोन मारले विचारपाक बाबा कितें जालां तेणें फोन घेवना परत परत कट करपाक लागलो परत म्हळ्यार फोन घेयना तें बरें आसा परत फोन मारप तरी आसता तो फोनूय मारना आनी तो आतां म्हणटा की आपणाक कांयच खबर ना हें कितें घडलां कितें जालां आतां हो मिनिस्टर कसलो खंयचो मिनिस्टर कसो म्हणजे गजनी म्हणटा पळय गजनी कसो गजनी जाला कांयच खबर ना म्हणटा आतां हेजे थोडे वगत पयलू भलती स्टेटमेंट दितालो आनी आतां म्हणटा आपणाक कांयच खबर ना आपूण हें हाडटलो आपूण तें करतलो असो करतलो तसो करतलो ब्लॅकमेलर आनी आतां कांयच खबर ना हो स्टेटमेंट जो आतां तेणें केला तितून आनीक तो म्हणटा की ऑफिसाचो डेकोरम जो आसा तो मेंटेन करपाक जाय आमी एक हें केला धोरण धरला खंय सरकारान ह्या बीजेपी सरकारान धोरण धरला की ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन करपाक जाय हांव ह्या विश्वजीत राण्याक विचारपाक सोदतां तुमचे जे ऑफिसर्स आसा तुमचे जे इंजिनियर आसा तुमचे जे स्टाफ आसा तेंच्यांनी कितलो रे डेकोरम मेंटेन केलो कितलो हे गोंय राखपाक आनी हे गोंयच्यो ज्यो सारके सर्वे करपाक लागून तुमी कितलो मेंटेन केलो तुमी आमकां सांगता डेकोरम मेंटेन करपाक जाय आमी कितें केलें आमी वचून आमचे प्रश्न मांडले गांवकारांनी आपले प्रश्न त्या ऑफिसान मांडले हितून कसलो डेकोरम तुमचो हानिकारक जालो सरकार तुमच्या दारी तुमी दरबार बरयता जी दरबारा कित्याक लागून आसता आनी जेन्ना आमी तुमच्या दारी वयता प्रशासनाच्या दारी आमी जेन्ना वयता तेन्ना तुमी आमकां म्हणटा की डेकोरम मेंटेन करपाक जाय हितून इतलेंच कळटा की हो सरकार जो आसा हो सरकार आमकां लागून ना बारीक समाजाच्या लोकांक लागून ना आनी जो विश्वजीत राणे म्हणून सांगता मातसो तुका कांयच खबर ना न्हू नाल्यार कितें तुवें टॅबलेटी बीन घेवपाक ना घे कित्याक तुका म्हाका दिसता याद उरना तो गजनीक बीन याद उरनासलो पळय तशें तुका याद उरना टॅबलेटी कितें तुवें मिस जाले आसतल्यो चुकले आसतल्यो घेवपाच्यो तूं आतां येदो व्हडलो इन्सिडंट जालो आयज सगळे हांगा पावले तूं म्हणटा कांयच आपणाक खबर ना कितें जालें तें हरशीं तूं बरो फोन मारता मरे सगळ्यांक डप्रपी टाप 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 करून तुजे पीए फोन मारता आनीक कोण फोन मारता चालूच आसता मरे धपक्याक आनी आतां तूं म्हणटा आपणाक कांयच खबर ना सो हितून इतलें कळटा की हे मुद्दम मेळोन करता मुखेलमंत्र्यान हें डायरेक्शन दिलें ऑन द सेईंग ऑफ नंबर 2 विश्वजीत राणे आनी आतां तो कशे तरेन हे स्टेटमेंटां काडटा ही म्हाका दिसता तेणें क्लियरिफिकेशन सारकी दिवपाक जाय आसली आपलो कलीग म्हणटा अरे कलीग नाल्यार तुवें येवंक जाय आसलो तुजें डिपार्टमेंट तुका कोण हाडयतालो येवपाक तूं बिजी आसलो खंय कसली मिटींग घेवपाक बिजी आसलो जेन्ना गांवचे लोक तूं फक्त 70चो जावं वाळपयचो आमदार न्हू तूं आख्ख्या गोंयचो DCP मिनिस्टर आसा तूं फॉरेस्ट मिनिस्टर आसा तूं अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तूं हेल्थ मिनिस्टर आसा तूं इतली मिनिस्ट्री पोर्टफोलिओ होल्ड करता तुवें ती जबाबदारी करपाक घेवपाक जाय आनी म्हाका अधिकार बिंग अ लेजिस्लेटर म्हाका अधिकार आसा तुका फोन मारून विचारपाक हांव म्हाज्या पर्सनल कामाक लागून तुका फोन मारूंक ना हांवें लोकांचे जे विशय आसा ते उलोवपाक लागून तुका फोन मारलो आनी तसोच हांवें मुखेलमंत्र्याकूय फोन मारलो सो हें सिंपल आसा की जाणून बुजून आपूण तोमी नवेत हें नाटक आसा हें उतर आमी उपचार यूज करता तोमी नवेत म्हणटा पळय तसल्यो गजाल ह्या विश्वजीत राणे कडेन जाल्या सो मातसो तुजो कितें आसा तुका याद उरना कितें ना हें मातशें तुवें चॅकअप करचो हांवें मातसो म्हाजोय प्रेशर कितें आसा तो चॅक केला ओके आसा खंय सो तुवें तुजोय मातसो चॅक करचो विरेश बाब तुवें म्हणलें आतां विश्वजीत राणेन स्टेटमेंट केला ऑफिसाचो डेकोरम मेंटेन करचो ज्या पद्दतीन तो GMC कॅज्युअलिटी वचून जो रुद्रेश डॉक्टरा कडेन वागलो ते कसलो डेकोरम तो तेच सांगता आयज हे मिनिस्टर जे आसा ते आपणाक जाय तशी मनमानी करता स्पेसिफिकली विश्वजीत राणे आपणाक जाय तशी मनमानी करता तो डॉक्टरांक तापयता कोणाक काडून उडयता कोणाक सस्पेंड करता FDAन खंय कोणाक सस्पेंड केलो कसल्या कारणाक लागून बोलतात कारणाक लागून ते सगळे काडुया आमकां सगळी हिस्ट्री जॉग्राफी सगळी खबर आसा तुका समज जाय न्हू आयज ह्या दीस आतां कितले दीस उरतले हांव खबर ना एसेंब्लीक पावतलोय खबर ना हांव सगळ्यांक मागता येवचे हांगा कितें कितें कुंडली आसा विश्वजीत राण्याची ह्या CMची सगळी कुंडली हाडा हांगाच एक्सपोज करया बसून आमकां तो तरी जातलो एसेंब्ली हांगाच चलोवया
ही असेंब्ली आसा कशें युरी बाबान सांगलें की असेंब्लीक आमकां भायर मारता आमी जेन्ना सत्य उलयता तेन्ना हे लोकांची असेंब्ली ह्या आझाद मैदानाचेर बरोवया ही लोकांची असेंब्ली जे आमी प्रत्येक वेळा म्हणटाले जाणटे आमचे झाडाच्या मुळा पोंदाक रावन डिसिजन घेताले पेडा पोंदाक रावन डिसिजन घेताले असली डिसिजन आतां हांगा घेवपाची गरज आसा हे डेकोरम न्हू हे ऑफिस जे आसा म्हणटा पळय हे ऑफिस दिल्लीकारांचें जालां हे गोंयकारांचें रोंग ना आनी उरलेले न्हू नाल्यार तूं धांवन येतलो आसलो की बाबा हय हेंचो कितें तरी प्रश्न आसा आमी जाणून घेतलो आसलो ती तुजी CTP आसा ती पावोन गेली कित्याक गेली तिणें डेकोरम मेंटेन केलो कितें सांगला जेन्ना कोण आसा सर्विंग द नेशन म्हणटा तुमी कसले सर्विंग द नेशन नेशनाचे जेन्ना लोक येता तेन्ना तांकां सर्व करपाचें आसता जेन्ना प्रायव्हेट सेक्टरान वचून कोणी कस्टमर येयलो ते कस्टमराक सोडीत आसता वचना कोण आतां तुमी आमी एज अ कस्टमर आमी येयले आमी एज अ वोटर म्हणून येयले तेन्ना तुमी आमकां सोडून गेले मरे सगळे सो हे डेकोरम कितें कोणान हें केलां पळय मातशें तेजेर इन्क्वायरी हेणें विश्वजीत राणे आनी सियामान घेवपाक जाय